सरकारी जमनींचेर अतिक्रमण करशात जाल्यार ताचे आडखर कारवाय करतले अशी शिटकावणी परत एक फावट मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। सरकारी जमनींचेर बरे प्रकल्प हाडून राज्याचे उदरगतीक हातभार लावपाक लोकांनी सहकार्य करचें असो उलोय मुख्यमंत्र्यांनी मारला। दोडामार्ग पुलीस चौकीचे नूतनीकरण केल्ले इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्यावेळार मुख्यमंत्री उलयताले। इतकेच सांगतलो की स्टेटीच्या ओवरऑल डेव्हलपमेंटात बरे प्रोजेक्ट जे आमी इंटिरियर गावांनी हाडपाक सोदतात त्या बऱ्या प्रोजेक्टांकूय बी सगळ्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा। प्रत्येक फावटी लोकांक संवय जाल्या सरकाराची जमीन दिसता ती हडप करप आनी आमी जर मातशें थंय सरकाराचो कसलोय प्रोजेक्ट करप जे लोकांनी ताका विरोध करप ही पाड मनोवृत्तींतल्यान लोकांनी भायर येवपाची गरज आसा। आमी थारायला आतां आमचे इंटिरियर गावात सुद्दां जरी सरकाराच्यो जमनी आसत जाल्यार थंयसर बरे प्रकल्प आतां हांव उलयना फुडें उरलेल्यो जमनी बी हडप करत रावत जाल्यार घरां सुद्दां डेमोलिश ह्या फुडें सरकाराच्या जमनीर जर घरां बांदली जाल्यार ती डेमोलिश जातली। परत सांगू नाका की डेमोलिश केली म्हणून म्हणजे स्पश्ट म्हणणें आसा। आनी बरे प्रोजेक्ट जे आमी गांवांत हाडपाक सोदता त्या सगळ्या प्रोजेक्टांक सगळ्यांनी सहकार्य करचें ही हांव अपेक्षा करता।